सरकारामध्ये नामचे टॅक्स काढून म्हणजे 10-12 पोलीस मिळून तुमच्या नाटक गुढीपाडव्याची सगळ्यांक हुनूनच परवी सगळ्या भाविकांक तशें बाकीच्यांकय ह्या वर्साक आमचे गुढीपाडव्याचे सत्यनारायणाची पुजेक 50 वर्सां जातात आनी 50 वर्सां जाता ते निमतान आमी हे बाकीची कामां कितें उरलेलीं आसा तशेंच हे देवस्थानाची श्री कृष्णाची मुर्ती स्थापना तशेंच गणपतीची मुर्तीची स्थापना मारुतीची स्थापना मुर्तीची स्थापना दुर्गा देवीची मुर्तीची स्थापना राखणदाराची मुर्तीची स्थापना ही आमी मे म्हयन्याक 13 तारखेक करतले. तसोच हो आमचो उत्सव गुढीपाडव्याक वार्षिक चालू आसता. खूब भाविक हांगा येता आनी ह्या भाविकाचे रुपानच आमचे हे देवूळ आनी बाकीची सगळीं कामां त्यांच्या आदारानच सगळीं हांगा मुखार चल्लेलीं आसा. आनी हांव ह्या देवस्थानाचो एक मेंबर कसो आनी एक म्हाजनाच्या एक रुपान सगळ्या भाविकां कडेन मागता असो तुमी आदार केल्लो आसा तशें जे बाकीची कामां उरलेलीं आसा ती कामां करपाक तुमी आमकां आदार दिवचो. उरलेलीं आसा ती सगळी पेंडींग थोडीशी तुमी आदार दिल्लोच आसा तर पण आनी थोडो आदार दिलो जाल्यार सगळें काम कंप्लीट जातलें. मंडपाचें आनी एक दीप स्तंभ एक उरलेलो आसा तेंय कंप्लीट जातलें. म्हाका दिसता आनी देवस्थानाच्या वटेन सगळ्यांक हांव म्हणटा तुमी आदार करून आमकां हे देवस्थान बरें जागृत देवस्थान कशें दाखोवन दितलें. तशेंच हांवें म्हणलां तशेंच हे सत्यनारायण पुजेची 50 वर्सां जाता त्या निमित्तान 3 दीस आमचो महाप्रसाद आसा. आयज आसतलें नाटक आनी फाल्यां आसतलो ऑर्केस्ट्रा तशेंच आमचे स्थापनेक 13 मेक तेन्नाय आसतलो महाप्रसाद 3 दीस आनी नाटक. तर सगळे भाविकांक मागता तुमी बडा दबाज्यान आनी उमेदीन हांगा येवचें दर्शन घेवचें आनी महाप्रसादाचोय लाभ घेवचो. सगळ्यांक देव बरें करूं. ओम नमो भगवते वासुदेवाय. आमच्या देवस्थानाचे विशीं थोड्यात हांव माहिती तुमच्या मुखार दवरतां. आमचो असो इतिहास आहा देवस्थानाचो जशें आमचे पुर्वज हांगसर आशिल्ले तेन्ना हांगसर दुर्गा देवीचें मंदीर आशिल्लें, नागेशाचें मंदीर आशिल्लें, जायते मंदिरां आशिल्लीं. पूण त्या टायमार ते देवस्थानाची हें जाली आनी जशी आमचे पुर्वजांनी हो झेडलो स्टार्ट केलो आनी कृष्णाची मुर्ती हांगा स्थापन केली. तेन्ना आतां 1952 पयलोसो इतिहास आहा म्हणल्यार सारकी डेट आमकां 52 मेळटा. 1952 म्हणल्यार आयज 73 सुमार वर्सां मायज जाली. आनी अशें आसलें अशें सायबिणी पावल नासलें हांगा.
वयर आमचे दोंगरा माथ्यार सायबिणीची पावलां गळ्याची पावलां आमचे पुर्व सांगताले देवूळ थंय आशिल्लें ती सायबीण जेन्ना पळय हांगसरल्यान थंय गेली थंय साकून वयर रेमीत दोंगरार स्थापन जाली अशें आमचे पुर्वज थोडे सांगताले. तेन्ना आमी सगळ्यांनी हांगसरल्या ग्रामस्थांनी असो विचार केलो. आमी जेन्ना मागीर आमचे हे जाणटेले आमचे देवळां वचून प्रसाद घेतलो दुर्गे विशीं. म्हणजे तिका आमी हांगासर आजून स्थान दिना. आतां आमी हांगा स्थान तेजें उबें करपाक सोदलां. तेन्ना तिणें प्रसादाचेर आमकां होकार दिलो आपल्याक हांगा स्थान दियात. जशें आमचो राखणदार हो आमकां केन्ना उलो मारता तेन्ना पावतालो तेन्ना ताका उलो मारून आमी हें कार्य सुरू केलें हांगा. आनी जेन्ना तेजी हांगा पयले हें बेश्टी आमी तेगे दिव लावन अशें वात पेटयताले. मागीर प्रसादांचें तेगे हें करून आनी मंदीर बांदून घेतलें राखणदाराचें. आतां तेजी मे म्हयन्या 13 तारखेर स्थापना जावपाची आसा हे मंदिराक अशी ही काणी आसा.